Bhim Shakti Sangathan Goa submitted a memorandum to the Director of Municipal Administration highlighting the harassment faced by daily wages workers belonging to marginalized sections and urging prompt intervention in the matter. मेमोरंडम दिवपा खातीर कारण म्हणल्यार सोमारा दिसा आमी पळयलें की जे गार्बेज कलेक्शन वर्कर्स आसा तांचेर एक अन्यायसो एक दबावसो घातिल्लो मडगांवचे चेअरपर्सनान. तांचे वर्क ऑर्डर जे डेली वेज वर्कर्स ते तांचे वर्क ऑर्डर 2 नोव्हेंबराक सोंपले आनी 3 नोव्हेंबराक जेन्ना तांचे कडेन वर्क ऑर्डर नाशिल्ले तांणी डिमांड केलो की आमची वर्क ऑर्डर दिया आमी कामां वयता. पण चेअरपर्सन तांकां फोर्स करपाक लागलो की ना तुमी वचपाकूच जाय म्हणून कामां वयर काडटलो. DMAन सांगलें म्हण सांगता DMAचें नांव सुद्दां यूज केलें की DMAन सांगलें इन्स्ट्रक्शन दिलें जे कोण मस्ती करता तांचेर एक्शन घेत म्हणून. आतां आपली स्वताची वर्क ऑर्डर कामाची परमीट मागपाची मस्ती जाता हे खंयच्या कायद्यान मस्ती जाता ते आमी विचारपाक येयले आनी वेदर DMAन असलें इन्स्ट्रक्शन दिलां काय म्हण इलिगली कोणाकूच कामाक लावपाक कित्याक इट एमाउंट्स टू इलिगॅलिटी. वर्क ऑर्डरच ना जाल्यार कामाक कसो सोडोवपाक शकता. एक बरपणान सांगता ते एक वेगळी भास. सो ते आमी मेमोरंडम दिवपाक येयले. ताजे भायर त्या गार्बेज वर्करां भितर 12 जाण अशे वर्कर आहात जांकां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा परमनंट करची म्हणून आनी ती 4 ऑगस्टाक ती ऑर्डर आयिल्ली आसा आनी तांकां परमनंट स्टेटस दिवचें म्हणून 4.5 वर्सां ते बाबडे हे वर्कर्स हायकोर्टान केस लढले आनी फायनली तांकां 4 ऑगस्टाक एक जजमेंट मेळ्ळो की तांकां परमनंट करचें. आतां ती जजमेंट आतां आमकां कळून येता पळय 22 ऑगस्टाक DMAन ऑलरेडी लेटर केल्ली आसा मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक की हे जे डायरेक्शन्स आसा हायकोर्टाचे ते कंप्लाय करचे म्हणून. आज आमी आहा नोव्हेंबराक 3 म्हयने जाले आनी कांयच हें करून आजून पासून डेली वेजीस म्हूण चलयतात आनी जेन्ना ते आपले डिमांड घालता की बाबा हायकोर्ट ऑर्डर ह्या प्रमाणे आमकां परमनंट हें दिवचें म्हणून तांकां मेमो काडटात चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन. ही कसली गुंडागिरी आनी हुकुमशाही ते आमकां कळना. तो ऑब्जेक्शन घालपाक आमी हांगा येता. इवन ADMAन मानलें ताणें बी ते व्हिडिओ पळयले जे आमी ते एड्रेस केले तेन्ना वर्करां बरोबर आनी ताणें सुद्दां मानलें की आमी वॅलीड पॉयंट काडले म्हणून. आनी हो चेअरपर्सन आसतो आनी मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे आसते आनी हांचे कडेन दादागिरी करता जाल्यार कित्याक आमकां खबर आसा हो चेअरपर्सन जे करता ताचे सूत्रधार आनी कोण तरी आहा. लिपोवपा काय ना मडगांवचो आमदार तो रिमोट कंट्रोल घेवन आसा हाजो आनी हय आनी ताजे थ्रू हें सगळें कारस्थान करता तें आमकां खबर आसा. मागीर आमी हेंवूय दाखयलें ताका की कशे भाशेन जे वर्कर्स आहा गार्बेज वर्कर डेली वेज वर्कर्स तांकां इनह्युमन ट्रिटमेंट हें करतात कळ्ळां. आतां हो एक वर्कर ताजो पांय हें जालो इन्फेक्शन जालो गार्बेज काम करून कित्याक तांचे गांबूट्स आसना ग्लावज आसना कांयच ना आनी जेन्ना इन्फेक्शन ताका डिवेलप जालें आनी तो एबसंट रावलो त्या टायमार ताका फोर्स करून धमकी दितात तुमकां कामां येना जाल्यार तुका हांव कामा वयली काडटलो. तो बाबडा येवन पांयांक पोती घालून कामां वयता असले भाशेन. आतां हो जो वर्कर आहा तो गार्बेज ट्रका वयलो पडलो ते सगळ्या स्लोपार वयता आसतना तो पडलो आनी ताका हात फ्रॅक्चर जालो. आजून पासून तो हें आहा कामार ना समजा पूण तांकां कसलोच हें दिलें ना निदान म्हळ्यार कसलो मेडिकल रिलीफ दिल्लो आसा ना म्हणटा जाल्यार तें एटेंडंस सुद्दां आज एबसंट फाल्यां ताका पगार मेळपाना एबसंट आहा म्हणून. पूण ऑन दी अदर हँड जे सर्टन हें आसा स्टाफ जो आसा वर्कर्स जे आसा जे कोणाचे तरी फेवरेट्स आसा इलेक्टेड बॉडीचे वा कोण ऑफिसराचे तांकां काम सुद्दां करना जाल्यार एटेंडंस जाता आनी फूल पेमेंट मेळटा. हें खंय तरी रॉंग जाता इन दीस अनबायस प्रमाणे हें चलना मडगांव म्युनिसिपालिटीक आनी ते सुद्दां आमच्या नदरे मुखार हाडले आनी ताणें ADMAन सांगलां आमकां की हे जेन्युइन ज्यो केसीस आहा ते चीफ ऑफिसरान ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर कन्सिडर करपाक जाय. आमी तेवूय बी ताजे कडेन वयतले.